जंय कोवीड दुयेंतींचो आंकडो वाडत आसा त्या त्या वाठारांत मिनी कंटेनमेंट झोन जाहीर करतले. मात थंयसरले भुशारी मांड आनी गरजेच्यो सोयी चालूच आसतले. लोकांनी भियोन मांडाचेर गर्दी करची न्ही अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी जाहीर केलां. थोडे कडेन कंटेनमेंट झोन मेजर ज्या ज्या जाग्यार केसीस वाडल्या थंयसर आयदर परवरी आसतलें, मडगांव आसतलें, कांदोळी आसतलें, अशा जाग्याचेर कंटेनमेंट झोन आयज सांजचे पर्यंत कन्सर्न डेप्युटी कलेक्टर आनी कन्सर्न MLAs हांकां विश्वासात घेवन थोडे कंटेनमेंट झोन हे काही दिसां खातीरय, चड दिसां खातीरय आसूं शकतले, बट ते डिक्लेअर केले वयतले, ते ठरावीक आसतले, रुटीन सरसकट आसचे ना. त्या ती वाडट्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो लक्षांत घेवन कंटेनमेंट झोन हे तांकां विश्वासान घेवन कशा पद्दतीन कंटेनमेंट, बट कंटेनमेंट झोन जरी केलो जाल्यार थंयसरले ग्रॉसरी शॉप्स ही चालू आसतली. हांव परत सांगता, म्हणजे लोकांनी पॅनीक कंटेनमेंट झोन आपलो जातलो म्हणून आयजूच खरेदी करुया म्हणून करचें न्ही, इतकें हांव सांगता.